was you when we first met eyes. It was you in the city lights. It was you when I almost lost control. It was you through the darkest times. It was you that would make me shine. It was you that I hold on tight. It's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all our eyes. To see us hand in hand, I swear I always knew it's always been you. Now it's you walking down that aisle. Now it's you, I can't help but smile. Now it's you staring back at me, forever to be. Now it's you, I see my whole world. Now it's you, never been more sure. Now it's you, it's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. आज ॲडन आणि कविता त्यांच्या लग्न प्रसंग एक दोनच्या खातीर तयार जाल्यांत देव बापाचे भरपूर आशीर्वाद तांचेर देव घालून म्हण मागया आणि तांचे नवें जिवीत सफळ जावन देवाच्या आशीर्वादान ती मुखार सत्या खातीर मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पयस जावन तुजें राज आमकें तुजें कशें सगळें जाता तशें संवसारांत नमान मरे कृपा मरलेले सिम तुझे सांगता स्त्रियांक तुमचं देवन सुदीम फळ महिमा बापा कान पुत्रा कान पवित्र एक आमच्या पेटनमान रेख चाल मग असत मागया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पयस जावन तुझे राज आमकें तुजें कशें सगळें जाता तशें संवसारांत नमान मरिये कृपा मरलेले सिम तुझे सांगता स्त्रियांक तुमचं देवन सुदीम फळ महिमा बापा आणि पुत्रान पवित्र सर्वेस्वर तुमचे समय असो सर्वपद देव बाप पुत्र पवित्र आत्मा आमचे आशीर्वाद करू आमेन. मोरिये ख्रिस्ता माये तू आमची माय सर्वी फुलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सशीला विलान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विलान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरिये ख्रिस्ता माये तू आमची माय सर्वी फुलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh
days, you're mine. Forever, you're my reality. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. And I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you, and I'd say I do for the rest of my life. With all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, every breath you take, I choose you. पुत्राच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावे घेऊन कोर्मा बेजाव आमचेर घाल सोडून जागामी देवाचे कुशेकार शिकयतो आमकां भागी तुजी साथ वायटा विज्ञानले राख आमकां सदांकाळ जेजू तू आमचो राय मोगे तू आमची माय जुजे तू आमकां जाय माता तुमची ससाय मोगडा जेजू आयचो दीस आम्हा सर्वांक तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दितावो. आयच्या दिसा पाविटा आनी एड्रीन लग्ना बेसांत एकवटूंक संगतपणान जियोंक फुडें सरता आसतना सर्वेस्पराचे आशीर्वाद आमी ह्या वेळार मागून घेता. आयचे कार्य आनी आयच्या दिसा ताणें जडसो तो बेस त्या बेसांत शाश्वतपणान जियोंक तूं तांकां आदार आनी कृपा दी. ह्या आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. आमकां केल्ल्या सर्व बऱ्यापणा खातीर देवा बापाचो देवा पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो उडासखान देवा बापाक आमी अर्गां दिवन म्हणया. आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजें कशी जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुर्या जावं तशें आमची म्हाका उगस आनी आमकां दाडलें पडोवन दिनाका पूण आमकां मरियेचो उगडासखान नमान बरे कृपेन भरलेले सुदेजे सदास त्यामिदा तुसुदे आणि सुदेजी पॉल युसते जिसो भगवान देवया राजमय कामोप्रिया काते विनयकर आदोनच्या मनचकडे आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या या वेळार प्रत्येक रितीन आमच्या कुटुंबांत सरिल्ल्या भावा बहिणीचो आमी उगडास करता. तांच्या मार्गदर्शनांत आमी वडसल्या तांच्या बरे देखी वरवीं आज आमी ह्या पावंडाक पावल्या आनी तशें आसतना ती त्या संवसारी राज्यांत सर्गी राज्यांत संतोषान जियोंक देव तांकां फावो करून दी म्हणून आतां आमी मागता आसतना एक आमचे बापा ती नमान बरी तांच्या आत्म्या खातीर आमी भेटोवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकयल्या मोक्षिकांक तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां दाडलें पडोवन दिनाका पूण आयकांतलें आमकां दिका. नमान बरे कृपेन भरलेले सुदेजे सदास त्यामिदा तुसुदे आणि सुदेजी पॉल युसते जिसो भगवान देवया राजमय आदोनच्या मनचकडे आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सुदेजे सदास त्यामिदा तुसुदे आणि सुदेजी पॉल युसते जिसो भगवान देवया राजमय
महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्रात्म्या मोरये ख्रिस्ता माये तू आमची माय सारखी बोलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशीन येता विघ्नान वार सुखा दुखान माय तुझो आदार मागता विघ्नान वार सुखा दुखान माय तुझो आदार मागता मुर्ये ख्रिस्ता माये तू आमची माय सारखी उलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी सर्वेस्पोर तुमचे सोव्याचो सर्पदेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्मेचे नवे Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. जसो अंतराळार नखेत्रांचो उजवाड तशें म्हज्या जिवितान बागेंतल्या फुलांचो परमळ वाऱ्यार म्हज्याय काळजाचो परमळ मोगा तुजो सांगात जाय कोर तूं म्हाका तुज्या काळजाचो राय काळजा काळीज मेळयले आमी एकवट आमचो बांदलो दोगांयनी तुज्याच कोपान रावतलो मोगा मरोसोर आमी वेंगेन तुका सांबाळटलो मोगा मरोसोर आमी दोविने सोड तूं घालून म्हज्या सामकार
हाय बरे सोबीत रुपणे मोगा तुझ्या सांगाता करूंक फुडार सोन पुरे जाले मोगा तुझो सांगात जाय कोर तूं म्हाका तुझ्या काळजाचो राय. आज तुमकां मोगान सक्रमेंत स्विकार करचें कापून दिला. तो तुमी तुमकां आपयता एकामेकाच्या विश्वासपणान जिवंक एकामेकाक मोग करूंक एकामेकाक मानान लेखूंक आनी ह्या मरीफात सोमयाच्या मोगान तोंड्यार जावन तुमकां आपोवन दिता. आयच्या दिसा तुमकां तो सक्रमेंत घेवंक मोगान हांगासर जमलेल्या सर्व याजकाच्या नांवान हांव आपोवन दिता आनी तसो सोमी तुमकां सांगाता जिवंक आपयल्लो तसो तुमी तुमकां सांगाता रावंक आदार आनी कृपा बळ दिवंक मागता आनी सर्पदेवदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. Sudosan Bapa mendiragainya Engkau melihat berkong sebelah Tukar di masa Tukar bersikap Tujhe David bersama Tukar bersama Tukar bersikap Tujhe David bersama Sudosan Bapa mendiragainya Engkau melihat berkong sebelah Tukar di masa Tukar bersikap Tujhe David bersama Tukar di masa Tukar bersikap Tujhe David bersama Bapa itu langsung moga namka puso amka sambar so rekshen yung so baka amchi boksu go pantu jagyang so besa devong jivi nandan kaso Sudosan Bapa mendiragainya Berlihat berkong sebelah Tukar di masa Tukar bersikap Tujhe David bersama Tukar di masa Tukar bersikap Tujhe David bersama बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. मोगाळ भावानो आणि भयण्यानो आज प्रत्येक रितीन एड्रीन आणि पावेटा त्यांच्या लग्ना बेसांत ती एक पडतात आणि आज दिल्ली ती वास तांणी शाश्वत सांबाळूंक तांच्या दिसपडत्या जिवितांत सांबाळूंक तसो देव तांकां आदार आनी कृपा दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमी अरियेकली पातकी म्हणले वळखून घेवन पावते बरी ह्या मिसाक ताराय आमी करया. हांव पातकी सर्पदेवदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनांत चिंतून आनी तोंडान उचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें सैती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदांच संवकार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्पदेवदार देव आमची काकळून करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. Sumya
सर्वेस्पर आमच्या मोगाळा बापा, आमची मागणी दयेन आयकून घे. एड्रीन आणि पाविटा तुझ्या भुरग्यांचेर तुझे कृपेचो पावस घाल. तुझे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटात, तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तीर कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करू देव तुझे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणा जियेत आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सा पावलो कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, तरी पूण सर देण्या प्रासड वर्ते देणे जोडूंक तुमी आतुर जाया. सगळ्या भितर श्रेष्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी. प्रावात कच्चे देणे म्हाका आसत आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसत, वा एक कडेचो पर्वत आनी एक कडेन वसोसो करचे तितलो भावार्थ म्हाका आसत तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. आनी सर म्हजे आस्त बदिकस
दुर्बळांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यान लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हे कांयच म्हाका उपकारना. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मसर करिना, आपलीच बडाई उलयना, हंकारान भरना, मोग मर्यादे विणे चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनात दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगर सत जिखलेले पळोवन संतोष पावता. मोग सगळे सोसून व्हरता, मोग सगळे सतमंता, सगळे बरवसता आनी सगळे सांबाळ व्हरता. मोग केदींच साराना. देवाचे उतर हे देवाचे उडपकार. दिसो सर्वेस पोरानच केल्लो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. दिसो सर्वेस पोरानच केल्लो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सर्वेस पोराक दिन वाचूया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया सजनाक बाळता. तर इस्रायल ताका वाकणून मोनू ताचो विश्वासी मोग सजनाक बाळता. दिसो सर्वेस पोरानच केल्लो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सर्वेस पोराच्या उजव्या हाताक जैत वेला ताच्या उजव्या हाताक महत्कार्यां चलयल्या. हांव मरचो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस पोराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. दिसो सर्वेस पोरानच केल्लो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. बनप्यांनी नाका म्हणून उडयलो लो फातो जालो बनपाचो मूल्या फातो. आपले सर्वेस पोराचे काम हे पळोवन आमी तटक जाता. दिसो सर्वेस पोरानच केल्लो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. दिसो सर्वेस पोरानच केल्लो या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. Alleluia, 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 alleluia. आमी एकामेका समोर करूं जाल्यार देव आमचे सवे रावता आनी तसो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाता. Alleluia, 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 alleluia,
सर्वेस्वर तुमचे सवय असो समर्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता त्यावेळी जेजून म्हणे रचनेच्या सुरवेर तांदू देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचले. ह्या कारणापासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी बायलेक एकवटतलो. ती दोगांय एक जातली. देखून ह्या फुडां ती दोगांय पगार एकच. ह्या पासत देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. देवाचें उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. हांगाच तुमकां सगळ्यां पळयतना बारी सिरियस दिसता. ओके, आतां इल्लो आसो आयल्यो एड्रियनाच्या तोंडार. एड्रियन आनी पविता 7 वर्सां उपरांत हांवें ह्या फिरगेचे घेवनची हांव ब्रदर जावन आसतना हांगा आयिल्लो. हांगा 1 वर्स सेवा दिल्ली आसा तरी एक आयतारा. आनी त्या वर्सा हांवें म्युजीक आनी शिकिल्ल्यान प्रवड जावन काजर जाल्यात न्हय. एड्रियन आनी पविता तुमचो लग्नाचो दिवस आनी आमी इतले जण ह्या जागा आसा तुमचे खातीर मागोवंक, तुमकां सर बरें मागोवंक, तुमच्या जिविताचो एक नवो अध्याय तुमी आज आरंभ करतात. देखून थोडो वेळ हे सगळे राटावळी पयस दवरया. आनी कितें जाता इल्लें तुमकां जायतें कळीत आसा लग्ना जिविता विशयांत, वय न्हय. क्लासीक गेल्यात न्हू, लग्नाच्या क्लासीक बरो वचोन बरी तयारी करून जायतें शिकल्यात. तुमी कुटुंबांत तुजी येयल्यात, कुटुंबांत जायतें तुमकां कळीत आसा. तुमी पळयलां तुमची आवय बापाय कशें जियेलीं कुटुंबांत आनी तुमी तुमचें कुटुंब कशें बांदून हाडूंक जाय म्हणून तुमी येदोळो चिंता आटयलां जावं पुरो. कितल्या वर्सांत तुमकां एकामेकाची वळख आसा? 1 वर्स. 1 वर्सांत जायते मेसेज करून जायतें प्लॅनिंग पुरो जालां न्हय. वय न्हय जाता. देखून पयलें एक सवाल तुमकां, तुमी कित्याक लग्न जातात? फाटल्यान उलयचे. सांगात दिवंक तुमी लग्न जावचें सांगात दिवंक. वय सांगात तुमी दिवंक आसा एकामेकां मरा पर्यंत. पूण तुमी लग्न जावचें एक इम्पॉर्टंट कारण आसा. तें जावन आसा एकामेकाचें बरेंपण आसचें. तुमी लग्न जावचें एकामेकाचें बरेंपण आसचें. तें जावंक जाय तुमचो उद्देश तुमच्या सगळ्या लग्ना जिवितांत आसता. कळ्ळें मू? तुमी एकामेकाचें बरेंपण आसचें जाय. एड्रियन पविता विशयांत ताका कितलें बरें जाता तितलें बरें करूंक जाय. आनी पविता एड्रियनाक कितलें बरें जाता तितलें बरें करूंक जाय. कित्याक तुमकां देवान सांगाता हाडलो. तुमी जावं बरो सांगूंक बरो ओके आनी सोयरी केल्ली ताणें सोयरी केल्ली. पूण इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, हेवन द मॅरेज आर ब्लेस्ड इन हेवन बट लिव्ड हियर ऑन अर्थ. लग्न सर्गार तावन आशिर्वाद जाता, आशिर्वादीत जाता आनी ह्या संवसारांत जियेता. देखून तुमचे थंय तो संतोष सगळ्यांतय तो संतोष सदांच आसूंक जाय. ओके, केदाळे तुमी स्मायल आतां ह्या लग्नांत आसता ह्या संभ्रमान जावं की तुमच्या हॉलांत येता टेन्शन करनाकात. फंक्शन कितें जाता काल येता संतोशान फोटो बरो येवंक जाय न्हय. नातल्यार त्या दीस तुमी टेन्शनार रावन फोटो बरो येयना. देखून आतां इतलें आसा. हांवें एक इंग्लिशांत गोवा कितें म्हणटात? इंग्लिशांत गोवा कितें म्हणटात? हजबंड न्हय. हांवें एक जोक वाचलो. ताका कित्याक हजबंड म्हणटात म्हळ्यार लग्न जाल्ल्या मागीर ताजें आशेंत बंद जाता खंय. देखून हजबंड म्हणटात खंय. ताजें आशें बंद जाता. तें आशें बंद जावंक ना. केदाळे तुमी संतोशान आसूंक जाय. तुमकां 3 सुत्रां आज आयच्या दिसा हांव तुमकां दितां लग्ना जिवितांत. तुमी जायतें शिकल्यात, जायत्यो समजूनी घेतल्या लग्ना जिवितांत. पूण आज ह्यो 3 संगती तुमच्या जिवितांत केदाळे उडास दवरात. 3 C's सुलाभ उडास दवरूंक. 3 C.
The first C is covenant. लग्न जावन आसा एक सल्लो. Covenant, सल्लो. It's not a contract. Contract म्हळ्यार कितें? Contract तुका rules, conditions पर आसा न्हय? Contract म्हळ्यार तुमी contractaक sign करता rules, conditions, अवधी आसा, टायम अवधी, ह्या टायम तावन ह्या वर्सा पर्यंत सगळें टायम जालो, कॉन्ट्रॅक्ट जालें. ताजे विशयान मागीर उलोवंक ना. पूण लग्न कॉन्ट्रॅक्ट न्हय, तो एक सल्लो, इज कव्हनंट. आनी सल्लो म्हणटाना पवित्र पुस्तकांत आमी वाचलां, देवान मनशा थंय सल्लो केलो. पवित्र पुस्तकांत देवा आनी मनशा मदलो संबंद आमी केदाळाय पती आनी पत्नीक सर केल्लो आसा पवित्र पुस्तकांत. देव जावन आसा पती, इस्रायल पर्स जावन आसा पती, आनी ताजे उपरांत नव्या सुरल्यान गेल्यार जेजू क्रिस्त जावन आसा पती, आनी इगर्ज मती जावन आसा पती. आनी हो सल्लो जियोंक आमच्या जिवितांत कितें जाय? सल्लो जियोंक कितें जाय? दोन संगती गरजेच्यो. सल्लो जियोंक फेथफुलनेस, विश्वासपण. विश्वासपण. सल्ल्या थंय कितें कंडिशन ना, पूण विश्वासपण. देखून रुल्स एंड रेग्युलेशन थंय घालना. लग्न जिवितांत रुल्स एंड रेग्युलेशन्स ना. ओके, देखून विश्वासपण एक अति गरजेचें. तुमचे थंय तें विश्वासपण सदांच आसूंक जाय. दुसऱ्यान मोग. खंय मोग ना थंय सल्लो जियोंक जायना. थंय तुमचो तो मोग आसूंक जाय. आनी कसलो मोग? निस्वार्थी, सेल्फलेस, निस्वार्थी मोग तुमच्या जिवितांत सदांच आसूंक जाय. निस्वार्थी मोग म्हळ्यार हांवें म्हज्याच विशयान चिंतचें न्ही, दुसऱ्या विशयान चिंतचें. पवित्रान एड्रियना विशयान केदाळाय चिंतलें, आनी एड्रियन केदाळाय पवित्र विशयान चिंतचें. ताका कालें जाय नसो, दुखय नसो, बऱ्यान आसूंक जाय. आनी आयच्या पयल्या वचपाक तुमी आयकलें न्ही, मोग कसलो मोग? मोग बाडाय उलयना, मोग तशें करिना. तें केदाळें तुमचें नांव हांवें केदाळें सांगचें आसा. तुमचेंच नांव बरोवन तें वचोंक जाय. मोग सस्नेक, मोग दयाळाय, मोग मसोर करिना. ती मोग आसले कडेन तुमचें नांव घालूंक जाय. तें कशें जाता? पवित्र सस्नेक, पवित्र दयाळ, पवित्र मसोर करिना. तशेंच एड्रियन बडाय उलयना, एड्रियन हंकारान बरना, तुमचें नांव घालून वचा. तें जावन तो तसलो मोग आसल्यार मात्र तो सल्लो केदाळा म्हणसर मरा पर्यंत. आज तुमी बसोवणी करची टेम्पररी न्ही, आज मरा पर्यंत विश्वासी रावतलो, विश्वासी रावताली. दुसरें जावन आसा, दुसरें सी जावन आसा कम्युनिकेशन, उलोवणें. आमचे कुटुंबाचे सुमार प्रॉब्लेम सॉल्व जाता केन्ना आमी बरें कम्युनिकेट करता, उलयता. तुजें प्रॉब्लेम आसा तुज्या मतींत दवर नाका. कितें तुज्या मतींत आसा सांगाता बसून उलोवंक जाय. कम्युनिकेशन. The more you communicate, you grow in love. You grow in your marriage. आज एक व्हडलें अजाप करता ह्या इगर्जेन. कितें अजाप तें? दोगां एक जावचें. ताजें व्हडलें मिरेकल दुसरें ना. जें कितें तुमी दोन कुटुंबां जावन भितर सरलीं, भायर येतना तुमी एक आनी नवें कुटुंब. इट्स अ ग्रेटेस्ट मिरेकल. आनी तें एक जावचें हांगा एक मॅजीक जायना. ओके, to become one, it takes time and energy. Okay, to become one. एक जावंक मस्त. आनी मुखार मरतना सांगूंक जाय, ओके आमी एक जाल्या. वय आमी निजाय की एक खर्चाचें एका मनाचें जाल्या. थोडे पडी ह्या लग्नाचो संबंद इतलो घट आसता की म्हाका थोडे पडी अजाप करचें. केन्ना सकाळीं पती सरलो, सांजेर पतीन सरली. तसलें जायते पटी घडलां न्ही आमच्या समाजांत, वय की नाय? एकच दिसा घोव बायलां सरलीं. ते कितें म्हळ्यार तांचो मोग तितलो घट आसलो, एकामेकाक सोंग दिवंक ना. ओके, कम्युनिकेशन इज मोर इम्पॉर्टंट. देखून एड्रियन तुका पवित्राचें काळीज जाय जाल्यार तुवें आयकोंक जाय. कम्युनिकेशन म्हळ्यार उलोवचें आनी आयकोवचें. आयकोवचें केवळ उलोवचें न्ही. थोडे पटी आमकां उलोवंक जाय, मस्त उलोवंक जाय, आयकोवंक नाका. इट्स ऑल्सो लिसनिंग. लिसनिंग इज मोर इम्पॉर्टंट इन कम्युनिकेशन. आयकोवचें केवळ उतरांक न्ही. थोडे पटी पवित्र ओगो बसूंक पुरो कोणशाक, ओके तूं बसला, ताका आयकोंक जाय. कित्याक तो ओगो बसला? खाली म्हणी जालां गे, बसया उलया. ओ एड्रियन ओगोस्त आसा. You must listen to the silence of others. You must listen to the tears of others. You must listen to everything, the whole person. देखून तुमी उलोवचें आनी आयकोवचें.
जायते पटी कुटुंबांत प्रॉब्लेम आसतना ह्या जाका लागीं येतात न्हय आमी तांकां सोल्युशन दिना आमी तांचे लागीं बसता आनी दोगांकी आयकता आनी आयकल्ले तितलेंच तांकां सोल्युशन मेळटा सो मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लेम्स आर सॉल्वड when you listen to one another. Listen. आणि बोवा पुरबायचे तुवें कान पळयल्यात न्हय कान आसात न्हय दोन कान पळया दोन कान सांगात जाल्यार कितें जाता खाली हार्ट जाता पळय हांगा अर्दे न्हय हार्ट सो इफ यू वॉन्ट समवन्स हार्ट लिसन आनी दुसऱ्यान तुवें हार्ट स्पेलिंग करता की HEART आणि इयर हार्टाच्या मध्य आसा EAR न्हय देखून कम्युनिकेशन तिसरें C जावन आसा सेलिब्रेशन आज व्हडतो संतोष दोडतो संभ्रम न्हय व्हडलो संभ्रम आज तुमच्या जिवितांत हो संभ्रम एकच दीस न्हय आयच्या संभ्रमांत आमी सगळीं आसा आज तुमच्या कुटुंबाची पवित्राच्या कुटुंबाची एड्रियनच्या कुटुंबाची हांगा इतले या आमी सगळीं आसा आयच्या संभ्रमांत फाल्यां जावन तुमच्या संभ्रमांत तुमचो तो संभ्रम सदांच करूंक जाय लग्नाचो संभ्रम तुमी सदांच करूंक जाय थोडे पटी थोडी जोडी आसात थंय हानीमून हर एक वर्सा करतात एकच वर्सा न्हय हर एक वर्सा हानीमून करतात समथींग ब्युटिफूल तें तुमी सदांच तुजो हो संभ्रम सदांच आचरण करूंक जाय हांव ह्या जाल्ल्या वर्सा म्हज्या वर्ती दिसा बिस्पान सांगलें उतरां तूं तुजें मीस भेटयतना तुजें पयलें मीस आनी आखरेचें मीस म्हणलें बरी भेटय When you celebrate the Holy Eucharist, celebrate as though it is your first and the last Eucharistic celebration. तशें तुमचें लग्ना जिवीत तुमी हर एक दीस तुवें सांगाता जियेत आसतना तुमचो तो पयलो दीस आनी आखरेचो दीस म्हणल्यार बरी जियोंक जाय केन्ना तूं पळयता सांगे म्हजो आखरेचो दीस म्हणटाना कितल्या मोगान तुमी राग करूंक ती अवकाश ना कितें राग आसा जाल्यार विकी बक्षी हांव तुका बक्षयता बक्षांनी आसा तें देखून celebration let this celebration be continued every day सदांच हो संभ्रम तुमच्या जिवितांत आसूंक जाय आनी निमाणें म्हज्या चड मोगाचें एक म्हजें फेवरेट डेफिनेशन आसा तें दिल्लें जावन आसा कॅट स्टुअर्ट लग्ना जिवितांत एक बरें डेफिनेशन तेणें दिलां आनी तें जावन आसा a perfect marriage is just two imperfect people who won't give up on each other. एक परफेक्ट मॅरेज लग्न जायचं जाल्यार कालें करूंक जाय दोगां इम्परफेक्ट एड्रियन तूं इम्परफेक्ट न्हय पवित्र इम्परफेक्ट तुजें इम्परफेक्ट आसा की ना आमी अस्कत दोगांय तुमी अस्कत जाल्यारय तूं एकामेकाक सोन दिना ना हांव तुका सोन दिना तुजें तें अस्कत काय आसा म्हजें तें अस्कत काय आसा देखून आज तुमी एकामेकाचो हात धरचो कित्याक हांव अस्कत आय नीड यू तें जावन आसा एकामेका हात धरचो उद्देश आज तुमी एकामेकाचो हात धरचो उद्देश म्हज्या अस्कत जिवितांत म्हाका तुजी गरज आसा देखून म्हजो हात नाका म्हाका म्हज्या अस्कतेन घट धर सोल्व म्हाका सो डोंट गिव अप ऑन ईच अदर नो प्रॉब्लेम नो मॅटर हाव मेनी प्रॉब्लेम्स कम्स इन योर लायफ कितली प्रॉब्लेम येवंक बरो डोंट गिव अप ऑन ईच अदर्स ओके तेन्ना मात तुमचें लग्ना जिवीत बोवा पुरपाचें जातालें तुजो आसो इल्लो परतून बावलो ओके असो सदांच तुमच्या तोंडार आसूं दी आनी आमी सर्वां तुमकां सर बरें मागता लग्ना जिवीत भोव सुफळ जावं दी आनी तुमच्या जिवितांत देवाचें भरपूर आशिर्वाद जावं आसूं दी आनी भगेण कुटुंब तुमकां सदांच सांबाळून दी आनी एक बरें पवित्र भगेवन कुटुंब बांदून हाडूं तोच देव तुमकां आदार दिवं दी आमेन. मोगाच्या इश्टांनो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सरसपरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केलां आनी आतां एकामेका मरा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारांतून तो तुमकां धेण्यानी भरता आनी गटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. एड्रिन आनी पविता कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या.
तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करून आणि एकामेकाक मनान लेखूंक तुम्ही तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आणि क्रिस्ताच्या आणि ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुम्ही तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो येवकट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आणि देवा मुखार आणि ताच्या पवित्र सभे हुजेर तुमचे कबलात उसारात. हांव एड्रीन तुका पाविता म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडे तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव पाविता तुका एड्रीन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभेचेर एकामेका दिल्या त्या कबलात सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आणि तुमकां आपल्या आशिर्वादाने भरून जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडिनाय. आमेन. ह्यो मुद्यो तुमच्या मोगाची आणि विश्वासाची खुणा म्हणून तुम्ही एकामेकाक दिवंक येतात. तांचे सर्वस्वर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. पविता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. एड्रीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मोदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. Sumiatin wasuya toburu, Sumiatin wasuya toburu, Sumiatin wasuya toburu, Muda parimita sukuru. मोगाळ भाव बहिणीनो, पवित्र सभेचेर आनी आख्या संवसाराचेर आनी एकेरीत भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या एड्रीन आनी पाविता ह्या आमच्या भाव भयणीचेर आपलो आशिर्वाद वतू म्हणून सर्वेस्वराक आमची प्रार्थना उबारुया. आमच्या कुसेक आणि अख्ख्या संसार संपडलेल्या क्रिस्तांव पर्जेक दिसान दीस अधिक मोगान आणि भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागोया. आमची जबाब दयाळ्या बाप्पा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूळट कर. या लग्नान एकठांय जालेल्या एड्रीन आणि पविता हांचेर काना नगरान लग्नाची पवित्र केलेल्यान आशीर्वाद घालून तांची काळजा निर्मळ आणि दयाळ मोगाची तुटून असलेल्या गंडीन तो बांधू म्हणून देवा लागीं मागोया. तांच्या भुरग्या उदेशी तांचेर आशीर्वाद पडूं आनी आपल्या भुरग्या बालांचो मोग करतली तोचो मोग तांकां 100 आनी पाटी मेलो म्हूण देवा लागीं मागुया. क्रिस्ताची सवासकाय सदांकाळ तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबान बरों म्हूण देवा लागीं मागुया. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भवार्थाची मागण्याची आनी आपणाक विसरून पेल्याचो मोग करतली परसलीक देख सावन देवा लागीं मागुया.
ससनाच्या आणि सर पदेदार देवा ही तुझी भुरगीं ॲड्रीन आणि पाविटा तुझ्या आदारार पाती येवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आधार दी तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडखळींचेर सैत व्हरूंक सरकार ससनाच्या संतोषान सगळीं आमी एकठांय जायसर तास क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. Tu vens silente, serás na praça de tu castigo bundita. Tu vens silente, Kantiam Chijini, Moganti Samapita. Tu vens silente, serás na praça de tu castigo bundita. Tu vens silente, Kantiam Chijini, Moganti Samapita. Undobogoanso Gurtam Chavavraso Undobogoanso Gurtam Chavavraso मोगामच्या जियेसो त्यागामच्या कष्टाचो दयेन स्वीकार कर गूण म्हाका मोगामच्या जियेसो त्यागामच्या कष्टाचो दयेन स्वीकार कर गूण म्हाका Tu vens silente, serás na praça de tu castigo bundita. Tu vens silente, Kantiam Chijini, Moganti Samapita. Rosa Caporaso Gurtam Chavavraso Rosa Caporaso Gurtam Chavavraso Susuntos jiyeso tu és apkagiso mogan mo purge gúण म्हाका Susuntos jiyeso tu és apkagiso mogan mo purge gúण म्हाका Tu vens silente, serás na praça de tu castigo bundita. Tu vens silente, Kantiam Chijini, Moganti Samapita. चे बलिदान सर पदेदार देव बापा मानत दसलेंचा मन मागात प्रितीच्या बापा संतोष परीत काळसान आमी तुका ओंपतां तीन दिनी दयाळपणी मांडून घे लग्ना संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक ॲड्रीन आनी बहीण पाविटाक एकठांय न्याय तर तूं तांचो करो बापोय देखून तुमचो तांकां सदां एक कोटलेली मायपासान सांबाळ या आमी मागता तुज्या पुताचे सुचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्वराकय भूभारता सर्वेस्परा आमच्या देवाक देन वासोया
वर्षामी करू पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेदर आणि सस्ताच्या देवा, सरकाळी आणि सर्वदय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्यावरवी आम्ही तुका दिन वचूंक पावो. ओ काय दोन्ही तिचो आणि आमच्या फायद्याचो. तुझ्या देवसैमान जेजू सोवे मनशाक वांटूक दिवंक येवजिल्ले तुवें आणि तांकां करूंक जेजू संगती तुजे महिमेची दायची सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परचेक लागीं स्थापिलोय ताच्या काळा काळी. उतरावरती येवचनही तुझ्या मोगाची, त्याच तुझ्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्ना संस्कारां सुकोळकुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कार वरवीं तुजे येवजणेचे आमकां उगडास येता आणि तुझ्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडता. देखून सगळ्या देवदूतां संगती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात. सर्गी तुका जय जय जय. सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय जय. सर्गी तुका जय जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आणि रगत आपले कुशेन स्मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे, हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच बरी जवान जदस ताणे काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे, तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि आंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि ससनी कराराचे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासून आणि सुमेज मनशा पासून ते वरवतले हे म्हज्या उगडासा खरात. बावर्तसो गुड परगतुया. सुम्या जेजू तुझे मर आम्ही संभ्रमता. तुझे पुनर्जीवन आम्ही प्रगटा. तुझ्या येण्या सुम्या जेजू आम्ही बापा, जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि हो जिवितचो उंडो आणि सुटणीची कास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फोग केली देखून आमी तुका दिन वचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सुतला सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आणि पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्यात आमच्या भाऊ भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्त तांकां
तुझें भरसळे मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरे देवाचे माये संगती भगवन धर्मता आनी सरुखाळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणा, सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणोवया. आमचे बाबा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकिल्ल्या बक्षिसांव तशी आमची पातकां भोगूस, आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्न बेसान भितर सरोन विदेशी आयिल्ल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रगतान पोसोवन सदां एकवटलेली दवर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशांक तुज्या सारके सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारान शांती पावोवचे म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कारारोचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तो सुभावार्थसो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर ह्या न्हवऱ्या आनी व्हंकलेक तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधान आज ती भितर सरता तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेका दिवं आनी एका मनाची एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेका दाखोव. आपूण बांदून हाडटा तें कुटाम मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे संदेश जावं ती तांकां तयार करूं. ही तुजे दुवे पाविता तुज्या सुबाम देण्यांनी भर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबान आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोव. ह्याय तुज्या पुता एड्रियनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पोती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवं ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखान एकपणान वांटो घेवंक पावो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्त, तुवें तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कुटान सांबाळ. तुजी येताय रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबय आसूं. एकामेका शांती दिया. देवाची शेली
संसाराचे पाप काढलेले देवाचे शिंगे संसाराचे पाप काढलेले आमची टाकून देवाचे शिंगे संसाराचे पाप काढलेले आमका शांती दे आमका शांती दे ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात ती शेळीच्या जीवनात आपल्यान ती सुभागी तुझ्या मोगा प्राणीला तुझं सांगा आशेला तुझ्या पुत्रा प्राणीला मोसोवत तुकाच कुपेला तू येसुया काळजा मोजा बळीची मोगा मुजा तुझे स्परी माकाच मोडू संसाराकां जाऊंचा तू येसुया बळीची मोगा मुजा तुझे स्परी माकाच मोडू संसाराकां जाऊंचा तुझ्या कानांका बसंका कृपे देण्यां बळंका कृपेस गवाय करंका सगी सुखात पायंका तू येसुया कांसान मोजा बळेची मोगा मुजा तुझे स्परी माकाच मोडू संसाराकां जाऊंचा तू येसुया मोजा बळीची मोगा मुजा तुझे स्परी माकाच मोडू संसाराकां जाऊंचा तू येसुया सर्गींच्या बापा ॲड्रीन आणि पविटा तुझ्या पुता आणि तुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वाटव घेतला या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वसून विश्वासान आम्ही तुझ्या लगे मागता लग्न संस्कारात एक चलली ही आमची भाव बहीण सदा तुका एकवटली रावो आणि आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करू जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्यावर वी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदेदार देव आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावं निर्मो
देवाचो एकलोच पूत सुखान तशेंच दुखान तुमची काकळूत करू आणि तुमकां आदार दी. देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरू. आणि हांगा एकठांय जाल्ल्यात तुम्हा समेत तांचेर सरपदेदार दे. बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आशीर्वाद आपलो घालू. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा. सर्वांनी घडी बसया. बोमगोशनो आमकां समेत सांग व्हरतो संतोष असो दिवस कित्याक आमच्या फिरगजेची दोग जाणां मोगाची भुरगीं सोबीत जोडें गुणेस्त जोडें लग्नाच्या पवित्र बांदांत एक जावन देवाच्या मोगाची रुपणी जावन जीव जल्मा हाडूंक जीव पोसूंक जीव वागोवंक मोगांत रावंक विश्वासपणांत रावंक आयच्या दिसा लग्नाच्या पवित्र बांदांत एक जाल्या. हांगासर जमलेल्या समेत सांच्या नांवान एड्रिन आणि पाविटा तुमकां भागी लग्ना जिविताचे शुभ आशय पाठयता आणि तो सुदेव तुमकां संगाता हाडलेलो. तुमच्या संगातास रावण पाद्राबान म्हणे कॉव्हनेंट म्हणून सांगलें न्हय. कॉव्हनेंट कॉन्ट्रॅक्ट मनशांनी करचो, कॉव्हनेंट देवान करचो. तुमच्या लागीं देवान मोगाचो संबंध रचला देखून त्या सोम्याचो आदार कृपा तुमचे थंय सदांच आसूं दे म्हणून मागून तुमकां भागी लग्ना जिवीत मागता. हांगा जोरान ताळी दिवया म्हणे. आज आमच्या मदें त्या लग्नाच्या संभ्रमाक हाजीर आसात. आज मिसाचें बलिदान भेटयलो जावन आसात बाप नेल्सन पेरीस आमच्या पाविटाचो सोयरो खजीन. संगतास आज रसपर केल्लो पाद्राप जावन आसा बाप हेराल्ड अलाहाबाद दीस एजेंत वावरकन आसा आमच्या डेरिलाचो माम. आणि संगतास आमच्या मदें आसात पाद्राप आमच्या फिरगजेचे बाप दिलराज हांगासर आसात खापुजी. ताचे उपरांत आसा रोमातावन पुरुस आयला बाप जॉसिलोब आमच्या मदें आसा तांचो उपकार पवडटा. ताच्या मागीर आसा बाप गरडाडी फिरगजेंत आसा बाप आर्थर खापुजीन आमच्या घरा लागीं घर थंयसर वावरकन आसात तांचे. बाप जॉन हांगासर आसा परगांवांत वावरकन आसात. गोंयां वावरकन आसा शेळी वावरकन आसात आतां हांगासर आसात तांचो उपकार पवडटा. ताच्या उपरांत आसा बाप लॉरेन्स कापुजीन तांचो उपकार पवडटा. बाप रायन आज अर्था बरीत शर्माम दिल्या जावन आसात ते आफ्रिकांत वावरकन आसात तांचो उपकार पवडटा. ताच्या उपरांत आसा आमचो बाप जेरी पद्राप खापुजीन आतां जेल रोड थंय आसल्या तांच्या कोवेंतांत ते वावरकन आसात तांचो उपकार पवडटा. ताच्या उपरांत आसा आमचे पद्राप प्रिंसिपल पद्राप बाप जेसन मनीस तांचो उपकार पवडटा. ताच्या उपरांत आसा बाप लॅन्सी ते नॉर्थ इस्टांत वावरकन आसात हांगासर जेरायल्यात कुटुंबाच्या मोगान हांगासर ह्या काजराक आयल्यात तांचो उपकार पवडटा. ताच्या उपरांत बाप मॅक्सिम खापुजीन पुरा फादर विक्टरचे भारी मोगाचे ब्रदर विक्टर आसा मोगाचे तांचो उपकार पवडटा. देव बरें कर म्हणून सांगता. Kiedy słonką datle ani swimo Sanda tanso devan pavokelam ekameka tani divso Sövik solo panche mode zalo ake poya tani parzo Luna samsa povisa bendilo purpentangka sedamorso Deva sola Devanshan modu saina Luna besa O ekvot mora puya Deva sola Devanshan modu saina Luna besa O ekvot mora puya
सुमे आमकां मोरी आशीर्वाद Lorenza Ibini, विश्वास दोडून जिणेंत तुये केदींच तुका सांचो ना कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांची ना सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना